घरान कितेंय वेगळें घडलें, कितेंय शेणलें, कोणाकय बरें ना जालें तर म्हजी मामी भटागेर वचून आसो काडटाली. आतां कोणाकय दिसतलें आसो म्हणजे कितें. पयल्याच फावट हांवें जेन्ना मामी कडल्यान आसो काडूंक वता अशें आयकलें तेन्ना म्हाकाय बी खूब अजाप जालें. मामी भट मामागेर वचपाक भायर सरली तेन्ना हांवें तिचे बरोबर वचपाचो हट्ट धरलो. तिच्या मनान म्हाका व्हरपाचें नाशिल्लें, पूण हांव हट्टाकच पेटलें. नाई जाल्यार ती म्हजे खूब लाड करताली. म्हणटकीर तिच्यान म्हाका ना म्हणूनच जालें. मागीर आमी भट मामागेर गेलीं. वच्चे पयलीं मामीन म्हाका सांगिल्लें, पळय आं बाय, थंय बडबड करनाका, चड उलयतल्या मनशाचो भट मामांक राग येता. हांव ओग्गी बसता गे, कांयच उलयना. जालें? आमी भटागेर गेलीं. भटमाम चौरंग मुखार घेवन बशिल्ले. मामींक पळोवन तांकां खोस जाली. तांणी म्हळें, येयात, बसात. कितें जालें? आनी हें कोण? भाची ती म्हजी. ओग्गी बस आं बाय. आमी बसलीं. भटमामांक मामीन कितें तरी सांगलें. भटमामान म्हळें, अशें जालें, पळोवया, आशा वयल्यान कितेंय कळटा जाल्यार. तांणी तपकडेन थोडे तांदूळ घाले, थोडे तांबडे, थोडे हळडुळे. बोटांनी तांदूळ सासपीत तांदूळ हेवटेन तेवटेन केले. शनी, गुरू अशें कितें तरी म्हळें. थोड्या वेळान तांणी मामींक सांगलें, तुमची वस्त मेळटली, तशी चोरयेक बी वचूना, अशें आसो दाखयता. हे तांदूळ घेयात आनी कुडीन चारय कोनशांक उडयात. मामीन तांदूळ पदराच्या गांठीक बांदले. भटमामांक नमस्कार केलो, ₹1.25 दक्षिणा दवरली आनी आमी घरा आयलीं. दुसरे दिसा मामीन म्हाका उलो मारलो. हांव कुडीन गेलें. पळय जाल्यार आलमार उक्ती आनी मामी भोंवतणी कापडां पलकां पडल्या. हांवें म्हळें, हें कितें गे मामी? चमत्कार. कसलो चमत्कार? काल भटमामान आसो काडलो आनी आज चमत्कार जालो. म्हजी नथ मेळ्ळी. म्हणजे शेणिल्ली? हय गो, कितले दीस जाले सोदता पण मेळना. मागीर म्हळें, चल आज आसो काडून पळोवया. काल आसो काडलो आनी आज नथ मेळ्ळी. खंय मेळ्ळी? हांगाच आलमारीन. मामी, तुवेंच दवरिल्ली आसतली. ना गो बाये, हांव अशी कशी दवरतली? पळय, ह्या खणान हांव सगळें भांगर दवरतां. नथूच कापडांनी कशी दवरतली सांग? हांवें मामीची आलमार पळयली. येद्दी व्हडली भक्कम आलमार. मदल्या धाकट्या खणान मामी भांगर पयशे दवरताली. बाकी खणांनी कापडां, पलकां, चादरी, तुवाले, मामाली पुडवीं, जुदयो सगळे कपड्यांनी आलमार गच्च भरिल्ली. केन्ना तरी नथयेच्या डबीन कापडांनी उडी घेतली आसतली. भटमामाच्या आशान ज्युस्त तर्क केल्लो. पूण तें कितें आसूं, म्हज्या भुरग्या मनाचेर आसो फिट्ट बसलो. ए बाय, मातशी यो घडयो घालूंक. हांव मुकाट्यांनी चादरीच्यो घडयो करूंक लागलें. आई, खेळूंक वता गे, म्हजो होमवर्क जालो, म्हज्या व्हडल्या पुतान आड्डून सांगलें. फाटोफाट दुसरोय धांवलो. हांव बेगीन भायर धांवलीं. भायर सगळीं भुरगीं व्हडल्या भोंवतणी जमिल्लीं. कालूच ताजो वाडदीस जाल्लो आनी आज्यान ताका रिस्टवॉच प्रेझेंट दिल्लें. तें केन्ना एकदां मित्रांक दाखयनशें ताका जाल्लें. सगळे ताच्या घड्याळीची तोखणाय करताले. हांवें म्हळें, आरे खेळटना घड्याळ घालनाका, काडून दवर तें. आगे दवरतां. तो भितर आयलो आनी हांव रांदचे कुडीन गेलीं. उदकाचो व्हडलो जग आनी एक पेलो हाडून दारान स्टुलार दवरलो. खेळून पोरांक पुरो जातालें, तान लागताली. मातयेचे पांय घेवन थेट रांदचे कुडीन उदक पिवपाक येतालीं, म्हणून हांव उदक आनी पेलो हाडून दारान दवरतालीं. सांज जायत आयली. हांव रांदपाक लागलीं. मदींच भायर वचून भुरग्यांचेर धेंकणो घालो. आरे, रात जाली, खेळ पुरो आतां. भुरगे घरांत आयले. हातपांय धुवन कपडे बदलले, शुभंकरोती जाली आनी मनोजालो उलो आयकलो. आई बेगीन यो. कितें रे, कितें जालें? आई, म्हजें घड्याळ काडून दवरलां तुवें? हांवें? ना रे बाबा. आगे हांवें हांगाच दवरिल्लें टीव्हीचेर, पूण तें थंय ना. ना? सारकें पळय रे, आसतलें थंयच. ना गे, खरेंच मेळना. हांवें हांगाच दवरिल्लें. हांवें सोदलें. खरेंच घड्याळ नाशिल्लेंच थंय.
मनोज रडकुरो जालो. म्हाका अजाप जालें, घड्याळ खंय गेलें? मनोजाले दोग भितर आयले. परतून सगळे कडेन सोदलें, पण घड्याळ मेळ्ळें ना. मनोजाले एका मित्रान म्हळें, हरीन बी व्हेलें ना मगे. तो आनी हांव उदक पिवपाक बरोबर आयिल्ले. हांव उदक पिलो आनी भायर गेलो. तो मागीर आयलो. ताणें काडलें म्हणटा तूं? ताका तशी चोरपाची संवय आसा अशें मम्मी म्हणटाली. पूण ताका कशें विचारतलीं? विचार गे, विचारपाक कितें? राव, हांव आपयतां ताका. ताणें हरीक उलो मारलो. हरी आयलो. आमच्या शेजरा विठ्ठल बाबागेर घरांतली आलायती कामां करपी भुरगो वाड्या वयल्या भुरग्यां बरोबर खेळटालो. आमगेर उदकूय पिवंक येतालो. हांवें सरळ विचारलें, हरी, तुवें मनोजालें घड्याळ घेतलें जाल्यार परत दी. तुवें काडिल्लें म्हणून हांव कोणांक सांगची ना. हांवें अशें विचारल्या बरोबर एकदम उसळ्ळो. म्हाका कित्याक विचारता? हांवें चोरलें म्हणटा? आरे हांव चोरलें खंय म्हणटा? तुवें घेतलां जाल्यार परत दी म्हणटा. म्हणजेच हांवें चोरलें, हांव चोर अशें म्हणटा तूं? हांव गरीब म्हणून म्हाका चोर म्हणटा? आरे, गरिबांक कोणें कितेंय म्हणचें, पूण हांव आयकून घेवचो ना. व्हडली आयली घड्याळकान. कोणाक जाय तुमचें घड्याळ? तुमी सगळीं तसलींच. तो तणतणत गेलो. मनोज तर रडपाकूच लागलो. हांवूय मातशी भिलीं. अशी घरांतली वस्त कशी ना जावची? कोणें व्हेली काय? म्हाका कितें करचें तें कळना जालें. मनोजाल्या पप्पाक कळल्यार तो मनोजाकूच उलयतलो आशिल्लो. बरोबर म्हाकाय बी. म्हज्या तकलेन विचार येताले, कितें करूं? खंय सोदूं? घड्याळ कशें मेळटलें? अकस्मात म्हाका मामीची याद आयली. अशें कितें घडलें की ती भटागेर वचून आसो काडटाली. मजा म्हळ्यार ती वस्त मेळटाली बी. भुरगेपणान ती सगळी मजाच दिसताली. पूण आज मात म्हाका दिसलें, भट मामागेर वचून आसो काडून पळयल्यार कशें? म्हज्या लग्ना उपरांत हांव आजोळच्याच गांवांत रावतालीं. ल्हानपणान मामी बरोबर गेल्लीं तें भटालें घर म्हज्या घरा लागींच आशिल्लें. हांव चड येवजूंक बसली ना. जोते पांयांक घालें आनी तडक भट मामागेर गेली. भटमाम चौरंग घेवन बशिल्ले. हांव भितर वचून तांच्या पांयां पडलीं. तांणी म्हणलें, यो बस, बरें आसा मुगो? कितें जालें? हांवें सगळी गजाल तांकां सांगली. तांणी तपकडेन तांदूळ घालून फिरयले. खूब वेळा तांदूळ वयर सकयल करून मागीर म्हाका सांगलें, कांय हुस्को करनाका, तुजी वस्त मेळटली. फाल्यां मेरेन मेळपाकच जाय. हे तांदूळ भर. कोण कोण भुरगीं खेळटालीं तांकां आपय आनी तांचेर शिपडाय. आनी एक कर, फातर्पेकांनी गाराणें घाला, देवता चोराक पळोवन घेतली अशें सांग. हांव तांदूळ घेवन उठलीं. पाटार 11.15 रुपया दवरले आनी घरा आयलीं. घरा कडेन सगळीं भुरगीं खबरो मारतालीं. हरी आशिल्लो. हांवें ताका आपयलें आनी तांचेर तांदूळ शिपडायले आनी सांगलें, भटमामान फातर्पेकांनी गाराणें घाला. कोणें घड्याळ व्हेला ताका देवी पळोवन घेतली. चल्ले मनू घरा. आमी घरान गेलीं. भुरग्यांक जेवण वाडलें आनी हांव विठ्ठल बाबागेर गेलीं. तांकां आनी तांच्या घरकान्नींक सगळें सांगलें आनी घरा आयलीं. भुरगे जेवन गुपचूप न्हिदले. हुस्क्यान म्हाका रातभर न्हिदूच पडली ना. पूण संवये प्रमाणें सकाळीं जाग आयली. उठून फुडलें दार उगड जाल्यार दारान विलासिनी उबी. म्हाका जाप दिसलें. हांवें म्हणलें, कितें गे विलासिनी, सकाळीं सकाळीं खंय गेल्ली? हांव सदां दूद हाडूंक वयता न्हू, तशी गेल्ली. वयतना तुजी खबर घेवया म्हणलें. बरीं मगे सगळीं? हय, बरीं आसात. हरशींच मगे. आगे, सकाळीं दूद हाडूंक वयतना तुज्या दारान विठ्ठल बाबाक पळयलो. कित्याक आयिल्लो तो? चे, खंय गे विठ्ठल बाबा आयला? हांव आतांच उठून दार उगड जाल्यार तूं दिश्टी पडल्या. तुगेर येवना तर खंय गेल्लो काय? आगे, सकाळीं उठून लोक पासयेक वतात तसो गेल्लो दिसता. तुका कितें दिसलें, तो आमगेर आयिल्लो म्हणून? दिसलें बाय म्हाका. म्हटलें, सकाळीं सकाळीं हो तुमगेर कित्याक येयलो? बरें वयनी, वयता. रागार जायनाका विचारलें म्हणून. शी, रागार कित्याक गो? बरें तर. ती गेली आनी हांवूय भितर वचपाक लागलीं. इतल्यान म्हजी नजर तुळशी वृंदावनाचेर पडली. पळयल्यार तुळशीचेर पांय पुसणें. शी बाय,
काल घड्याळ सोदतना पोरांनी केलें दिसता हें कर्म. हांवें पांयपुसणें उखलून दारान उडयलें आनी पळय जाल्यार मनोजालें घड्याळ तुळशीचेर. आगे बाये, घड्याळ हांगा कशें आयलें? म्हजे तकलेन ट्यूब पेटली. आतां विलासिनी म्हणटाली तें खरें तर. सकाळीं विठ्ठल बाब हरीक घेवन घड्याळ दवरपाक आयल्लो. देवा, खरेंच तुजो साक्षात्कार. परतून एकदां भट मामाल्या आशाचो म्हजेर फिट्ट प्रभाव पडलो. जय आसो, जय भटमाम.